सगळी उभी राहूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. सुरवातेचे मागणे. कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक कशी आसा जाल्यार ताणें आपणाकूच पाट करची, आपलो कुरीस उखलून घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें. प्राचीत काळांत कुर्साची वाट तांकून पवित्र सभा हो जेजूचो निमाणो वेळ आपल्या दोळ्या मुखार हाडटा. जेजून देवा आनी मनशां मदें एक संवाद सुरू केलो. हें सोत नियाळून आयज आमी जेजूक सांगाता करूंक सोदता. ही कुर्साची वाट जेजूक कुर्सार मारपाचीच वाट न्हय. जेजूचें एक एक पावल हे वाटेंत वांटो घेता तो दर एक मनीस आमकां आयज पर्यान कितें तरी सांगता. आपल्या कश्टा मरणांत देवा विशीं आनी मनशा विशीं सोत आमकां परगट करता. करीतपणी वेगवेगळे धर्म सांबाळपी ह्या आमच्या देशांत आसात. ह्या धर्मा मदें हो एकचार सांबाळूंक एक संवाद घडोवन हाडपाची गरज. हे मोतीन दवरून क्रिस्ताचो कुरीस आमकां कितें शिकयता जायत. प्रार्थना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुज्या ओतम्यान आमची काळजां भर. हे परी तुजे वाटेचो निमाणो वेळ तुज्या सांगाता आमी सारतना आमचे सोडवणेचें मोल आमी ओळखुशें कर आनी हे सोडवणेची हातयारां कशीं तुज्या पावलांनी चलूंक आमकां आदार दी. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. गीतांनी गावया. आय 3. देवा सोलो हांव पयस गेला, आतां तोरी लागीं सोरता. पातका पातू जायत्यो चोरला, आतां तोरी परतून येता. पयलें स्थान जेजूचे मोन्नाचे फॉर्मोन मारता. पोनीपाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. सगळो संवसार. पिलातान जेजूक मोडलें. सोत म्हणजे कितें अशें उलोवन पिलातान नव्यान जुदेवा सोवें भायर वचून तांकां म्हटलें, म्हाका ताचो कसलोच गुन्यांव मेलो ना. पिलातान जेजूच्या जबाबाक रावलो ना. हो संबोद तोडून सोत कितें तें जाणा आसतना जेजूचेर फॉर्मोण मारता. असली परिस्थिती आमच्या जिवितान निर्माण जाता. केरीतपणी दुसऱ्या धर्माच्या मनशां सोवें तांचे आनी आमचे मदें स्वताचो वेल उदेंचो जाला. पूण आमी तांकां ओनभावाती म्हूण तांचे रिती चालींनी केबाडां करून ह्या स्वताच्या वेलार आमी पाट केल्या आनी तांकां कोंडींक उडयल्यात आनी भायले कशे दवरल्यात. सोम्या जेजू, तांचे सोवें तुकाच आमी पोलिवसो कर आनी तांचे सोवें संवाद निर्माण करूंक एकामेका सोवें सोत आसा तें ओळखूंक आनी मानून घेवंक आमचें कालीज आनी मन उक्तें कर. काकूत आमची कर सोम्या. काकूत आमची कर. जायतीं वर्सां पातकांत बोला, आतां तोरी ओळखून घेता. भाव भयणाचेर पातू
जेजू आपलो कुरीस कांदार घेता. पोनिपात आनी नमस्कार कोता तुका सुमया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. पिलातान तांकां म्हटलें, तुमच्या पातशाक हांव कुर्सार मारूं? प्रोम यादनिकान जबाब दिलो, शेजरा बोगोर आमकां पातशाय ना. तेन्ना ताका कुर्सार मारच्याक तांणी ताच्या ताब्यांत केलो. ताणें जेजूक दवरून व्हेलो आनी जेजू आपलो कुरीस घेवन कोट्याच्या म्हटलेल्या जाग्यार वचून गेलो. ह्या जाग्याचें नांव हेब्रू भाशेन गोलगोथा. जेजून कसलेंच वायट करूंक ना. तरूय हें लोजेचें हातयार कुरीस आपल्या कांदार घेता आनी कालवार वचपाची वाट तांकता. शेकड्याचे शेकडे कसलीच चूक नासतना हिंदू आनी मुस्लीम आमचे भाव भयणां समाजाचे कोंडीक पडलोलीं तांकां उणेपणान भोगचें पडलीं. दुमालो सोंसचो पडलो आनी रगतूय वारोवचें पडलें. जेजू भाशेन तांणी आपलो कुरीस आपल्या कांदार घेतलो. सुमया जेजू शेकड्याचे हे परिस्थितीक लागून आजुनूय आमचे मोदें दुबाव आसात. एकामेका सोडशिल्लीं पयस रावल्यान दिसता. ताचेर दुमाल्याचो काल तापचो ना आसत तरूय तांकां कोचरून दवरपाचें परिस्थिती आसाच. आमच्यो वणटी मोडून एकामेकाक बोगसण्याचो हात आमी दिसो कोर. काकूत आमची कोर सुमया. काकलूत आमची कोर. ल्हान व्हड पातोक हांवें केला, बोगोस म्हूण हांव आतां मागता. पातोक म्हजे भितूर रिगला, पातका दुखोवन आतां दवरता. तिसरें स्थान जेजू पयले पावटी दोनीर पडटा. पोनिपात आनी नमस्कार कोता तुका सुमया जेजू क्रिस्ता. ताच्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. आमी सगलीं शेल्या भाशेन जोल्लीं मोल्लीं शिंपडोवन गेल्या. जण एकल्यान आपली वाट दवरली आनी आमा सोमेस्ताच्या पातक्याचो बाळ सोरेस्परान ताचेर घालो. हे कश्टाचे वाटेर जेजू 3 पावटी दोनीर शेवटलो. तो तोकला. ताका सैतार काडलो. कूड आखी रोगतान बोल्ली. माथ्यार कांट्याचो मुकूट. तो वस्कोत जावन दोनीर शेवटता. शेड्याचो अपमान, हिंचुणी, कोडीक तोरप, बायलांचो भुरग्यांचो जीव काडप, देवळांची बोश्टावणी करप अशें जायतीं आमच्या हिंदू आनी मुसलमान भावांक आनी भयणांक भोगचें पडलें. हे परिस्थितीन सूत घेवपाचे बुकेक तानेक कोणूय बोली पडटलो. सुमया जेजू आमच्याच चुकीक लागून आमचे हिंदू आनी मुसलमान भाव भयणां रागाच्या निश्ठुरपणाक सांपडटात. हाची ओळख जुआंव पावल II आमच्या पाप सायबान घेतली आनी सोबी माजार बोगसणें मागलें. आमच्या मोदें
असली निश्ठुरपणां दिसतात तेन्ना आमचे भोगसण्याचो हात आमी तांकां दिवं सोकोल आनी शेकड्याच्या गायाल करपाची सांकोळ आमी थोडीशी कर. काकूट आमची कोर सोम्या काकूट आमची कोर. Pacha gora portun yeta anik sodu tevet sona ai sutuci kaklut sapta anik pato चवथें स्थान जेजू आपली आवय पेट्टा. पोनिपात आनी नमस्कार कोता हांव तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. शक्ती कुर्सावरवीं सडयलोय म्हूण सगळो संवसार. दुतान तिका सांगलें, भिवू नाका मारये, तुका तो देवाताय कृपा मेळ्ळ्या. आयज तूं गोरवेस जातेली आनी एका पुताक पोरसूट जातेली आनी जेजू हें नांव तुवें ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेस्वराचो पूत म्हणटले आनी ताच्या बापाय दाविदाचें शिंवासन दोनी देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या घोराब्याचेर सासणाच्या सासणाक राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्ना सोंपचें ना. हीं उतरां मारिया आपल्या मनान भोवून भोवून गोलोयताली. खुर्साचे वाटेर तिचो पूत आसलो तेन्ना ती ताका भेट्टा. ह्या वेळारूय हीं उतरां तिच्या मनांत आयलीं आसतलीं. असल्या गोड गोडण्या मोदें ती आपलें वगेपण सांबाळटाली आनी ह्यो गोडण्यो गांठीक मारून दवरताली. आपल्याक भासायल्लें तें देव श्राती पावयतलो हाची खात्री तिका आसली. आपल्या पुताक खुर्साचें मरण मरूंक फर्मोन पडलां हें पर्यंत जाणो आसतना जैत देवाचें म्हूण ती जाणा आसली. सोम्या जेजू, तूं एकलोच म्हजो आनी आख्या संवसाराचो सर्वण्णार म्हूण हांव सोत मानतां. आमच्या दुबावा मदें धर्माक लागून जातल्या उचांबोला मदें तरेतरेच्या अडचण्याचे मदें तुजे आनी आमचे मायेचे शांती समाधानचो मन आमचे सवें आदारूं येवं. तुज्या जैतेच्या वेलाक आमी सोंसणिकायेन रावूं आनी दोन बेत आसा तुंय समुदायाचें मन आमी घडोवन हाडुशें कर. सोम्या काकूट आमची कोर सोम्या. काकूट आमची कोर. गीत आमी गावया I-24. Bahato moche kete devak sodu kelo bava dusman zalo tuka okman keloy kalsak topko diloy buksun venge geya. पांचवें स्थान सिरेनाचो सिवांव आपलो कुरीस व्हरूंक जेजूक आदार दिता.
पोनिपात आनी नमस्कार कोता हांव तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सडयलोय म्हूण सगलो संवसार. कोण एकलो वात्सुरो सिरेनेचो सिमांव एलेक्झेंड्रा आनी रुफूस हाचो बापूय केंद्या गांवांतलो येतालो तांकां ताणें जेजूचो कुरीस व्हरूंक वेतीक दवरलो. जेजूची सोकोत सारकी गोळोन गेल्ली. तो कारवा दोंगरार पावत वो ना पावत हाची भिरांत आसली. कुर्सार किलावपाचें ताचेर फॉर्मोण पडलां तें शाती पावोवंक जाय आसलें. जेजूचो कुरीस व्हरूंक कोणाकूय जाल्यार सोदताले. सिरेनेचो सिमांव तांकां दिसलो आनी ताका खोशी ना आसली. तरूय तो कुरीस ताच्या कांदार घातलो. ताचेर फॉर्मोण पडला तो देव. तोच आपलो कुरीस भेटयता. सिमांव तो कुरीस मानून घेता आनी जेजूचे सोडवणेचे कार्यान तो बागेली जाता. कितली वेचीत देवाची उमाणी. सुम्या जेजू मुसलमान आनी हिंदू आमची भावा भयणां दुमाल्या मोदें आपल्या भावार्थाक चिटकून रावून आपल्या धर्माक ती साक्षी दितात. आपल्या धर्माची तत्वां वेव्हारांत घालून बरेंपण शिंपडावंक वावरून तेन्ना ती तुज्या बरीं शिंपडावपाची वावरांत बागेली आसात म्हूण आमी ओळखून घेवचें कर. काकूत आमची कोर सोम्या. काकूत आमची कोर. शांती वाटेक लायली एक चार हांवें मोडलो सगलोच इबाड केलो तुमकां हुकमान केलो काळजाक तुमको दिलो बोगसून वेंगेन घेया. सवें स्थान वेरोनिका जेजूचे मुखामोल पुजता. पोनिपात आनी नमस्कार कोता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सडयलोय म्हूण सगलो संवसार. हे बायलेक तूं कित्याक किमार कोत्ताय. बऱ्यांतली कोरनी तिणें मोजें सोरशीं केली. गरीब तुमच्या मोदें सदांकाल आसातूच पूण हांव सदांच तुमचें बरीं आसचो ना. म्हजे कुडीर हें तेल ओतोवन तिणें म्हजी निकिपिणी आपले भाशेन तयारी केली. आख्या संवसाराक ही बरी खबर पोरगोत चलता तितलेय सुवात्यांचेर जें हिणें केलां तेंय तिच्या उगडासाक पोरगोट जातलें. वेरोनिकाची खबर खंयच्याच शुभ वर्तमानांक करूंक ना. दुसऱ्या वस्तोऱ्यांचें नांव आसात पूण तिचें ना. पातकी वस्तोरे सोवें जेजून उचाल्लोलीं उतरां आमच्यान वेरोनिकाक लावूंक येतात. बेसुरवाणेन जाल्लीं रोगतान भरलेलें जेजूचें मुखामोल वेरोनीक एका रुमालान पुजता आनी हेंच मुखामोल तिच्या रुमालार छापून येता. तिचे बऱ्यो कन्यो दयाळपणाच्यो परिणाम तो आनी होच संदेश आमकां दुसऱ्या सोवें केल्लीं दर एका
दयाल कोन्ने वरवीं आमचे सोवे जेजूचे मुखामोल ओदीक तीर जाता. सोम्या जेजू आमचे क्रिस्ती पोरचेचे मुखामोल तशेंच हिंदू आनी मुस्लीम भावार्थाचे मुखामोल आमच्या आपसुवात्याच्या एकामेकाच्या दुबावाच्या आनी रागाच्या पातकान गायाल आनी बेसुरवानीन जाल्लें आसा. हाचेच पासत एक एकल्याच्या धर्माच्या निवळ मुखामोलाचेर कोतां पडलोलीं आसात. तुजे शिकवणे तत्वांनी आनी चाली विणलोल्या रुमालान एकामेकाचे मुखामोल पुसूंक आमकां काळजीदारपण दी आनी तुजी प्रतिमा आमचे सोवे ओदीक दिसूं. काकूत आमची कोर सोम्या काकूत आमची कोर. Santos anon priti jivita taune bava boini mode tumka okman kelo kalsak topko dilo boksun veget keya. सातवें स्थान जेजू दुसरे फावटी दोनी शेवटोता. पोनीपाट आनी नमस्कार कोता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सावरवीं सडयलो म्हूण सगलो संवसार. जेजून म्हाका अशें म्हटलें, म्हजी मोजत तुका पुरो कित्याक अस्कोतायेन म्हजें बोल सोपून जाता. देखून क्रिस्ताचें बोल म्हजे ताय वचच्याक म्हज्या अस्कोतायेची वडवीक कुशेन करतलीं म्हणटच क्रिस्ता खातीर म्हज्या अस्कोतायांनी अपमानांनी अडचण्यांनी दुमाल्यांनी आनी तोलमोल्यांनी हांव मुरगोतां. कित्याक अस्कोत तेन्ना हांव शक्तीवोन. काल्वाराच्या कुर्साचे वाटेर जेजू दुलबोर जायत वेतालो. कुर्साच्या बाराकाल चेपोन जमनीर शेवटोन पडटा. दूल आनी तो एक जाता, पूण तो दुलेंत रावना. परतून आनी एकदां काल्वाराची वाट तांकूंक तो उठ्ठा. हिंदू आनी मुसलमान धर्माच्या मनशां लागीं संवाद चलयतना जायते आडकोलींच्या बारां चेपून पडल्या. आडकोली आमचे भितरल्यो, आडकोली आमच्यो भायल्यो. उठून ह्या संवादाच्या पालवाखाल फुडें वचूंक हेंच कुर्साचें आव्हान. सोम्या जेजू कसलेच आडकोली फुडें तुवें नांग काडलें ना. संवसारांत एक नवो संबोध तूं स्थापून आयलोय तोच फुडें व्हरूंक कुर्साची वाट पर्यान तांकली. हेच थिरायेन तूं तुजें काम आमी हातांत घेवंक आनी हे फुडें व्हरूंक आमकां उक्तापें दी. काकूत आमची कोर सोम्या काकूत आमची कोर. Deva kalis koshe suke stata zauce jena kutum
8वें स्थान जेजू जेरुजालेम उस्तुऱ्या लागीं उलोयता. पोरनिपात आनी नमस्कार तुका करता स्वामी जेजू क्रिस्ता. देवच्या पवित्र खुर्सा वरवीं सडयलोय म्हूण सगलो संवसार. जेरुजाल्याच्या दुवानो म्हजे खातीर रडो नाकात. बोगोर तुमचे खातीर आनी तुमच्या भुरग्यां खातीर रडात. तर चोत्राय दवरात अशें म्हणपाचे दीस आयले. जी वास्ती जे कुसव्यांनी जोल्म दिवंक ना आनी जे होड्ड्यांनी दूद दिवंक ना ती बागी. तेन्ना दोंगराक आमचेर पडटा आनी पर्वताक आमकां दापता अशें म्हणूंक लागतलें. ओल्या लांकडाक अशें करता जाल्यार सुक्या लांकडाचें कितें जातलें? जेजूची उचाल्ली ही उतरां सोजमून घेवंक चड आगोड. ह्या उतरांनी एक बाकीत आसलें. जेरुजाल्याचें निसणटोन जेजूची बरी खबर आयकली आसतना जुदेव लोकांनी आपलें कालीज निबोर केल्लें. जेजून हाडलें ते सोडवणीची खबर आयकून तातूंत आमी भागीदार जावन तांचो परोप दुसऱ्यांक ना पावोवंक हें एक व्हडलें वास्तेपण. सुम्या जेजू तुजो वेळ आमी ओळखूंक सोकोर. ही ओळख घेवंक तुजे सोडवणीक अदीक खोलायेन आमी वांटो घेवंक सोकोर. आनी हे सोडवणीक प्रभाव आमच्या जिवितां वरवीं आमच्या भोंवतणी पडो सोकोर. पयले क्रिस्तांवांक पळोवन जुदेव लोक ताचे तोखणाय करतालो. तसलीच परिस्थिती आयज निर्माण जावं शिकोर. काकलूत आमची कोर सुम्या. काकलूत आमची कोर. बातोक सोडून हांवें वेगी परत वचचें. मोगान सदांच रावचें. तुमकां ओकमान केलो. काळजाक तोपको दिलो. बोगसून वेंगेन केया. 9वें स्थान जेजू तिसरे पावटी दोरनीर पडटा. पोरनिपात आनी नमस्कार तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सडयलो म्हूण सगलो संवसार. तो देवाचो सोयंबाचो तर ताणें देवाची गूट आशेन सांबाळूंक ना. पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशाक सारको जावन ताणें आपणाकूच काली केलो. मनशा भाशेन जिवंक मोरो पुर्यान आनी एका कुर्सार मोरो पुर्यान तो कालतो जावन ते व्हड ओदीक तो ल्हान जालो. चाकरी घेवंक न्हय पूण चाकरी करूंक आपूण आयला म्हूण जेजून आपल्या शिसांक सांगतालो. निमाणे राती जेवण जातूच वडो घालून तो आपल्या शिसाचे पांय धुता. कुर्साच्या बारा कालार दोनीर पडटा तो आपलो ल्हानपणाचो गूट स्पश्ट परगट करता आनी निराशी जावचे सुवातेर बोरवोशाचे बरोवन तांचे जैताची वाट पळोवची गरज आसा. हिंदू आनी मुसलमान आमच्या भावा भयणां सोबे एक फोलादीक संवाद निर्माण जातलो जाल्यार एकूच वाट वडो घालून तांचे पांय धुवप. तांकां सांगात करप. तांचे समाजीक उदरगतीच्या कार्यांनी कांद मारप. असल्यो वेगवेगळ्यो कार्यावळी आसात. सुम्या जेजू तुजो फायदो पळयनासतना तूं काली जायसर मनशाची सेवा केली. तूं एक देव आसतना कसलीच जबरदस्ती वापरूंक ना ती ना पूण उरफाटी
सारकोच ल्हान जालोय. आमची जिविताची पोकी बोडाय करूंक हाडूंक आमच्या जिविताच्या अस्तोकेन तुजें बोळ आमी परगोट करूंक शेंकूर. काकलूत आमची कोर सुम्या. गीत आमी गावया आय फो. Doyal deva kakluticha Bogos bapa mogacha Bapoy munong advanaka Burgyang tuja sornaka Jesu, how kaklud magdaw, dito loy, mun patyedaw, sorv mo japat kan kantalda, ay chanti sogli santa. दावें स्थान. जेजूक विंगलो करता आनी शिरको पिवंक दिता. पोरनिपात आनी नमस्कार तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. तुझ्या कबूल करसा वरवीं सरयला म्हूण सगलो संवसार. गोलकोंटा म्हणजे कोट्ट्याचो जागो. म्हणटा ते सुवातेर पावतोच ताणीं सोऱ्यान पांयट मिसळ ताका पिवंक दिलें, पूण तें चाखले उपरांत तो पिवंक ना जालो. आपलें काम सुपुर्नायक त्रास काडचे पडटले म्हूण जेजू जाणो आसलो. आपूण वळखो घेवन तो तांकां फुडो करूंक सोदता. हेच पासत सोऱ्यान बुड्डून पांयट तो पियेना. संवंदाच्या वावरांत एकामेकाक दूख वाडपाचे कारणाक लागून मुखेल सत्याचेर वळ वाडपाची ताळणी येता. संवंद मोडटा तेन्ना दूख जाता. हो संवाद मोडना जावं मुखेल सत्याचें नेट मोडून सो दिसता. जेजू विंगलो करता ते भाशेन सोत आख्खे विंगलेपणान कांयच लिपोनासतना परगोट करूंक चड गरजेचें. सुम्या जेजू, सोता फुडें सगळीं आमी पाटी सोरता. तुजेंच नांव धर्मा मोदें एकवट घडूंक वावरता तेन्ना असली परिस्थिती निर्माण जाता. स्वताचो गाठ घेनासतना आमच्या मोदें दोया मोया वचून शिकूर. काकलूत आमची कोर सुम्या. काकलूत आमची कोर. Patka katir maka favo Uzo kotim sasnacho Kosht volvole em kondache Sodan zoltia ujache Jesu इकरावें स्थान. जेजू कुर्सार किलायता. पोरनिपात आनी नमस्कार तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. तुझ्या पवित्र कुर्सा वरवीं सरयलो म्हूण सगलो संवसार. आतां संवसाराची मुनसुबी करचो वेळ. आतां ह्या संवसाराचो अधिकार भायर पडटलो आनी जेन्ना म्हाका जमनी वेलो उंच उबारीत तेन्ना सगळ्या मनशांक ओडून हाडटलो. अशें म्हणून आपूण कसलें तरेचें मरण भोगचो आसलो तेन्ना ताणें दाखोवन दिलें. जेजूक किळापाचो वेळ हो. किळें
ताचे कुडीन रोमतात. ह्या किळांनी जेजूची कूड कुर्सा मोळबा आनी जमनी मोदें उमकळटली. कसले परिस्थितीन तो मनशाक ओडून हाडटलो. ताचे सोबे ओडून वचपाक कसलें बोल काय. असले दिसतावे फुडें हजारांनी लोक ओडून गेल्लो. जायत्यांनी आपलें रगत व्हांवयल्लें. ताचे नांव परगटूंक जायत्यांनी आपलें जिवीत पेटयलें. सोमदीर उतोर आख्खो संवसार भर शिंपडली, बायलो आनी दादले. ह्या कुर्सा मोग आटापलेलो आसा. बरें शिंपडावंक खातीर दुसऱ्यांक रगत वावरूंक ना. आपलीच कूड म्हणल्यार आपलूकच कुर्साण उमकळून दिल्लो. व्हड्यांतली व्हडली संवदाची कोरणी. आमची हिंदू आनी मुसलमान भावां सांगाता एकूच देवा सोरशीं वेतेल्या जाल्यार ही कोरणी दोळ्या फुडें दवरूंक चालती लेकून आमकां दुसरो परिणाय ना. सोम्या जेजू, हो व्हडलो वेळ तुजो. होच तुजे जैतेचो वेळ. ह्या वेळार सगळ्या मनशांक ओडून हाडटलोय म्हूण तुवें आमकां सांगलें. पवित्र सोबेन ह्या वेळाचो गूट आनी बोळ ओळखूंक आनी ताचे पोरमोणें आपलें कार्य फुडें व्हरूंक फावो तें आयतें मोन दी. काकलूत आमची कोर सुम्या. काकलूत आमची कोर. Patoka dan hawe sanle, sason suk deva gele, sanlo sangat anjbor vianzo, suntos deva polunzo, Jesus. बारावें स्थान जेजू कुर्सार मोरता. पोरनिपात आनी नमस्कार कोत्ता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. कुर्सार उलखोटना जेजूची उतरां आयकुया. बापा, तांकां बोगूस तर तें कितें करतात तें नकळो. हांवें तुका खरेंच सांगतां, आयज तूं म्हजे बोरी वैकुंठांत आसतलोय. अस्तोरी हो तुजो पूत, ही तुजी आवय. म्हाका तान लागल्या. देवा म्हज्या, कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. सोपाडलें. बापा, म्हजो आत्मो तुज्या हातान हांव सोपून दितां. जेजूचें मरण वाचतें न्हय. जेजूचें मरण निराशीपणाचें न्हय. निराशी जावंक सगलीं कारणां आसलीं. सोयबानूच हो वेळ निसणटणाचो वेळ दिसता. पूण जेजूचो हो वेळ जैताचो वेळ. ह्या वेळाचे वळवळे ताका बोगूंक ना अशें न्हय. हें सगलें बोगूनच तो आपल्या बापाक आनी मनशाचेर आपली नदर घालता. देवा आनी मनशा मदें आसलो तो पर्दो तो नोपयत करता. जेजू वरवीं संवसारांत एक नवें युग निर्माण जातलें. किरीतपणांनी ताचे कोश्टां आनी मरणा वरवीं सगळ्या मनशांनी असलो भेदभाव नासतना
एकामेकाचे सांगाता आनी सहकारान जेवपाची एक नवे परिस्थितीक उरपून दिल्ली. सुम्या जेजू, हे तुज्या दोबाचीक वेळार जेवपाची नवी पद्दत तुवें सुरू केली. आमच्या आकांताच्या वेळार आमी तुजेर भावार्थ आनी विस्वास दवरूंक शिकय. आमकां दुमालो दिता तेन्ना बोगसणें दिवं, दुसऱ्या पासत बेदवानी करूंक आनी आमकां दुमालो दितल्या पासत मागूंक एका उतरान मोरोपुर्यान देवाचे कुशे पोरमणे सगळे जावपाचे नवे जिविताची साक्षीदारां आमकां कोर. काकलूत आमची कोर सुम्या. काकलूत आमची कोर. Polemoso Deus sorvondar, morta calvar por votar, moce catir tu volvolo, aventa cachilailo, e Gesù Japat kan kantalda, ai chanti sogli santa. 13वें स्थान. जेजू कुर्सा वेलो देवयतात आनी तिचे मायेचे गोपान घालतात. पोन्नीपाद आनी नमस्कार कोत्ता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. विसरलो म्हूण सगलो संवसार. जेजूच्या कुर्साची ताची आवयची भयण केवसाची पोतीन मारिया आनी मागदलेनाची मारिया ह्यो उब्यो आसल्यो. आंकवार मारयेन बोडव्या वरवीं आयकले देवाचे संदेशाक जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा पोरमोणें हो जबाब दिलो. आखे जिवीत भर ह्या जबाबाक ती विस्वाशी रावली. देवाक भासायलें तें उतर वरवीं ती देवाकूच न्हय मनशा कुलाकूय ती आयती जाली. आगोड वेळ तिचेर ओगेपण ओदीक पडजोडलें. सुस्तपणाचें ओगेपण न्हय, दुसऱ्याक देवाक आनी मनशाक मन उक्तें दवरपाचें सारकें ओगेपण. तिचे पुता सारकेंच. ती आपल्या आख्या जिवितान जेली तें आयतें मोन तिचें. सुम्या जेजू, तुजी आवय सदांच तुजे लागीं आसली. ह्या तुज्या व्हडल्या वेळारूय ती आसली. हे पुर्यान तुजे सवें चड लागशिल्ली संबंदान आपलें जिवीत तुका भेटोवन घातलें आनी तुजेंच असलें मन आपलें सवें आकारून घातलें. तिका जायत्यो वस्तू सोजमूंक ना, तरी ती तुका सदांच विस्वाशी रावली. तुज्या कुर्सा वरवीं पवित्र सभेन एक नवें आव्हान तयार जालां. वेगवेगळे धर्म संवसारांत आसा. ताच्यो चाली निती वेगळ्यो, तांचो सेवा धर्म वेगळो, ताची सोत आनी तत्वां वेगळीं. हेच पासत भेदभाव निर्माण जाता. वेगवेगळ्यो अडचणी आसात. तत्वांक लागून वेगवेगळ्याच्यो निर्माण जाता. आमी सगल्यांनी तुजे आवय वरवीं आयतेपणाचें वोगेपण सांबाळूंक आनी तुजे मार्गदर्शना पोरमोणें ताका आयती जावं तुजो आदार मागता. काकलूत आमची कोर सुम्या. काकलूत आमची कोर. इतलो बरो जेजू मोजो गोंडो सोंपून काळजाचो, कितलो म्हूण हांव तुजेर चुकलो, कसो
moja patkan kantalta hai chanti sogli santa. 14वें स्थान जेजूची कूड सोमादीन घालतात. पुर्णिपात नमस्कार कोत्ता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. त्याग तुझ्या पवित्र कुर्सा वरवीं सडयलो म्हूण सगलो संवसार. हांवें तुमकां सोत सांगता, गोवाचो कुळण्यो जमनीर पडोवन मरो ना जाल्यार तो तसोच उरता, पूण मरत जाल्यार जायतें पीक दिता. जेजूचो निकेप जागो ताचे संवसारी पयण्याचो निमाणें पावल. हें सवें निश्ठोरपण दाखयलें ताका घोडयेर आपलें निश्ठोरपण सासणाक दापता दवरून एक जागो. पूण आपणाक बोंद दवरपाक सारकें कसलेंच बळ ना म्हूण जेजून स्पश्ट दाखोवन दिलें. ह्या वेळार जेजू बरोबर जेजूची तत्वां, ताचो मोग, ताचें बोगसणें, ताची काकलूत, ताचें आयतें मन पडजोडीत जाता. कोळें म्हणल्यार हें जैत फकत ताचेंच न्हय, हें आमच्या सगल्यांचें, जैत सगल्या मनशा कुलाचें. हें ताचे जैताक आनी कसलेंच शीम मेर ना. तो मरुनूच हें जैत ताका आयतें जालें. सुम्या जेजू, तुजे कोश्टाची वाट आमी तांकली. संवसारांत वेगवेगळे धर्म आसात. ह्या धर्माचे वाटेन सवें आमी कशें चलूंक जाय ताचेर आमी नियाळ केला. तुज्या कोश्टांनी वांटो घेवं तुजो रितो फूंड आमकां एक संदेश जावं दी आनी तुज्या मोगाची, बोगसण्याची, उदारपणाची जोर आमचे भितर फुटून दी. काकलूत आमची कोर सुम्या. काकलूत आमची कोर. गीत आमी घेवया I-32. तुझी पवित्र सूर्य वरी फक्त दोरी हांवें तुका होकमान केलो देवा. बोगोस म्हाका सायबा. शेवटाचे मागणे. सोम्या जेजू, मनशाताय आनी मनशा मदें पातका वरवीं तुटलेले बांदपास परतून घडोवंक तूं आयलोय आनी ह्याच पासत तुवें ही कालवाराची वाट तांकली. आमी तुजी पाटलावदारां ह्या तुज्या पावलांनी आमी चलूंक जाय आसलीं. तुवें स्थापलेली ते बांदपास आमी ओदीक विस्तारूंक जाय आसलें. तुजो संदेश मनशाच्या उसारां बायलो. ह्या पासत ताचो अर्थ सगल्यांक तावो जालो ना. मनीस तुजे दुस्मान जाले. आमीच पोलके बोडायेन भरून तुज्याच नांवान आडेचो भेदभाव विस्तारलो. ह्या काल्तिकायेच्या मार्गान चलून आमच्यांनी वाटावंक जायना तो भेदभाव मानून घेवंक आमकां आयती कर. ह्या पासत दुमाळो आमकां येतलो तो तुजे सोंसणिकायेन आनी बळवंतपणान सोंसूचो कर. मनशाची दुस्मानकायो आसल्यो पर्यान जाल्यार आमचे मदें संबंद चालूच दवरूंक आमकां उदारपण दी. हें मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. पापसाहेबाच्या इंत्यांचा पासत आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कुशी स्वर्गांत जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तायडेन बरोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार.
नमान मरे कृपेन बरलोले सुमी देव तुझे तया शास्त्रिया बितो तू सदैव आणि सदैव फॉलचे गुश्चेन जेजो मागिंती मरे देवाचे माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरलोले सुमी देव तुझे तया शास्त्रिया बितो तू सदैव आणि सदैव फॉलचे गुश्चेन जेजो मागिंती मरे देवाचे माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरलोले सुमी देव तुझे तया शास्त्रिया बितो तू सदैव आणि सदैव फॉलचे गुश्चेन जेजो मागिंती मरे देवाचे माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आता आनी सदा सदा काल आमेन. सुरवातीक गीत आमी गावया I1. Upton sei borla Dornir hausheu dola Moje jak duhu kole Soru moje bogle Как луд мучико Как луд мучико Как луд мучико ह्या मिसाच्या बलिदानांत बरे भलायके पासत मागूंक लायतात वालंका नरोना तुजे पासत आमी मागुया तशेंच आमचे काळजाचे आवंडे कोश दूख सगळे देवाच्या हातांत घालून ह्या मिसाचें बलिदान आमी भेटुया. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. म्हज्या मोगाच्या भयणी भावांनो आतांच आमी खुर्साचे वाटेंत जायते नियाळ केला आमच्या जिविता विशीं आमचो भावार्थ आमकां कितें शिकयता देवाचेर कसो आमी भावार्थ ठेवचो तेंय आमी आतां नियाळ केला. आयचे पयलें वाजप आनी शुभ वर्तमान आमकां भावार्था विशीं सांगता. देवाचेर कशें आमी भावार्थ ठेवचो तेंच आमकां शिकयता. तर जायते फावटी आमी आमच्या भावार्थांतल्यान पयस केलोले आसा. तर देवाची बोगसणे मागुया आनी ह्या मिसाच्या बलिदानांत बरेपणी खरेपणी एक बरे रितीन वांटो घेवंक आमची सगळीं पातकां देवाच्या हातांत घालून बोगसणे मागुया. हांव पातकी हांव पातकी सपदया देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्हो सरून सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवान सदां सांगपार बरे सगळ्या देवतो आनी भक्तांक तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदा देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकलूत कर सोम्या काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर क्रिस्ता काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या दयाळ बाबा प्राचीत करून पवित्र जाल्या तुज्या भुरग्यांची काळजां तुज्या उजवाडान भर. भक्तीन तुजो मोग करूंक तूं आमकां फावो करताय. तर आमची मागणी दयेन आयकून घे. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सव्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन.
दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसांनी नाबुकोदनेस्सर पातशायान तांकां म्हणलें, शाद्राक, मेशाक आनी अबेदनेगो, म्हज्या देवाची तुमी चाकरी करिनात आनी हांवें भांगराची मुर्ती उबारून दवरल्या तिका तुमी बोजनात हें खरें? आतां तुरतुरेचो, पिर्लुकेचो, विण्याचो, त्रिकोणाचो, किनोरेचो, शिंगाचो आवाज आनी सगळे तरेची संगीत तुमी आयकतल्यात तेन्ना दोनीर पडून हांवें केल्या ते मुर्तीक बसूंक तुमी तयार आसात जाल्यार बरें आसा. पूण तुमी तिका बोजनात जाल्यार रोखडे तुमकां एका जोलत्या उज्याच्या आगट्यांत उडयतले आनी खंयचो देव मागीर म्हज्या हातांतले तुमकां निवाळतलो? शाद्राक, मेशाक आनी अबेदनेगो हांणी राजाक असो जबाब दिलो. नाबुकोदनेस्सरा, हाचे विशीं तुका आमी जबाब दिवपाची गरजूच ना. तूं सांगताय तें घडल्यार आमी चाकरी कोत्ता तो आमचो देव जोलत्या उज्याच्या आगट्यांतले आमकां निवारूंक शकता आनी तुज्या हातांतले तो आमकां निवारतलो पातशाया. पूण अशें घडों ना जायत जाल्यार पुर्यान जाणा जा पातशाया की आमी तुज्या देवाची चाकरी कोच्चे ना आनी तुवें उबारून दवरल्या ते मुर्तीक बसचें ना. ही उतरां आयकून नाबुकोदनेस्सर एकदम रागावलो. शाद्राक, मेशाक आनी अबेदनेगो हांकां पळोवन ताचें तोंड सारकें बदल्लें. ते आगटें सोदां तापयताले त्या भोवन 7 पावटी ओदीक ताणें तापोवंक लायलें आनी आपले फौजेंतल्या कांय जाण गोट मनशाक आपोवून ताणें तांकां शाद्राक, मेशाक आनी अबेदनेगो हांकां बांदून जोलत्या उज्याच्या आगट्यांत उडोवूंक फर्मायलें. पूण तांकां उज्याच्या आगट्यांत उडयल्या उपरांत कांयच जावंक ना म्हूण पळोवन नाबुकोदनेस्सर तोटाक जालो आनी बेगी उठून आपल्या मंत्र्यांक ताणें म्हणलें, आमी ते गम मनशांक बांदून उज्यान उडोवंक नासले? तांणी राजाक पोतिपाल केलो. कोरे पातशाया, ताणें जबाब दिलो, पूण म्हाका 4 जाण मेकळे दिसतात. त्या उज्या मदें भोंवतात आनी तांकां कसलेंच वायट जायना आनी चवथो म्हणल्यार एक देवाचो पूत कसो दिसता. नाबुकोदनेस्सरान व्हडल्यान म्हणलें, शाद्राक, मेशाक आनी अबेदनेगो हांच्या देवाक वाखाण कित्याक तांणी आपल्या दुतांक पाठयलो आनी आपल्या चाकरांक निवारले, कारण तांणी तांचेर विस्वास दवरून राजाचो हुकूम मोडलो आनी आपल्या एकल्याच देवा भायर दुसऱ्या खंयच्याच देवाची चाकरी आनी बोसोन कोचे परस आपल्योच कुडी लासूंक दिल्यो. देवाचे उतर हे देवाचे वडकार. आमचो जबाब जातलो, मान आनी पोडवीक तुका सासणाच्या सासणाक. अनेकदा म्हणुया, मान आनी पोडवीक तुका सासणाच्या सासणाक.
सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजाच्या देवा आमी तुजी स्तुती करता मान आनी पोटवीक तुका ससनाच्या ससनाक तुझे वैभवी आनी पवित्र नांवान पोट जाव मान आनी पोटवीक तुका ससनाच्या ससनाक सोबाप मान आनी पोटवीक तुका ससनाच्या ससनाक तुझे पवित्र मोहिमेच्या मंदिरान आमी तुजी स्तुती करता सोगटा वयर मान आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक तुझ्या राजाच्या शिरवासनार आमी तुजी स्तुती करता सोगटा वयर मान आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक सोबाप मान आनी पोटवीक तुका ससनाच्या ससनाक तूं सोमतीराचो थाव घेताय आनी केरोबी वयर बसलाय आमी तुजी स्तुती करता सोगटा वयर मान आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक अंत्रोलाच्या मोलबार आमी तुजी स्तुती करता सोगटा वयर मान आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक सोबाप मान आनी पोटवीक तुका ससनाच्या ससनाक उदकार बोऱ्या आनी उदार काळजान उतर आयकून ते सांबाळटात आनी आपली तिरायेक लागून पीक दितात ती सुभागी सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं जो हांव परमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या जेजून आपणाचेर विस्वास दवरलो त्या जुदेवांक म्हळें तुमी म्हज्या उतरा प्रमाणे चलशात जाल्यार तुमी म्हजे खरे शीस जातल्यात आनी तुमकां सोत कळोन येतलें आनी सोत तुमकां स्वतंत्र करतलें ताणें ताका म्हळें आमी अब्रामाची संसद आनी कोणाचेच गुलाम आमी केन्नाच जावंक नात तुमी स्वतंत्र जातल्यात अशें तूं कसो म्हणटाय तर जेजून तांकां वर्तिपाळ केलो हांव तुमकां सोद सांगता पातो करता तो पातकाचो गुलाम सदांच घरांत उरोना पूत तो सदांच घरांत आसता ह्या पासत पूत जर तुमकां स्वतंत्र करीत तर तुमकां खरीच सुटका मेळटली तुमी अब्रामाची संसद म्हूण हांव जाणो तरी म्हजी उतरां तुमचे भितर रिगोनान देखून तुमी म्हजो जीव काडूंक सोदतात जें हांवें म्हज्या बापा सोबें देखलां तें हांव सांगतां आनी जें तुमी तुमच्या बापायचें आयकलां तें तुमी करतात ताणें ताका प्रतिपाळ केलो अब्राहम आमचो बाप जेजून तांकां म्हळें तुमी अब्राहमचे पूत जाल्यात जाल्यार जें अब्राहमान केलें तें तुमी करतले आसल्यात पूण देवा कडसून आयकल्लें सोत हांवें तुमकां सांगलां तरी आसतना तुमी म्हजो जीव काडूंक सोदतात अब्राहमान अशें करूंक ना तुमचो बापूय करता तशेंच तुमी करात ताणें ताका म्हळें कामसारान आमी जल्माक येवंक ना आमकां एकलोच बाप आसा तो देव जेजून तांकां म्हळें देव तुमचो बाप जाल्लो जाल्यार तुमी म्हजो मोग करतले आसल्यात कित्याक हांव देवातावन उपजलां आनी आयलां म्हजेच कुशीन हांव येवंक ना पूण ताणें म्हाका धाडला जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणी तुका क्रिस्ता दाना तयारी वेळार गीत आमी गावया C6 Koninlia datu mode
म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदा देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुझ्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेत आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. सर्वेस्परा ह्यो योद्न तुजे मुखार पावूं. तुज्याच नांवाच्या मानाक आमी तो समर्पण सोमून तुवें ही देणी आमच्या हातांनी घालाय. ताचे वरवीं आमच्या ओत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी मेळो म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक ताळे बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्याग उपास करून तुका दिन वासूंक तूं आमकां फरमायताय. ताचे वरवीं आमचें पातकी सोयंब आमी दोमावन दवरतल्या अशें आमचे मस्तीचेर आमी जैत व्हरतल्या. तुज्या काळजाचें उदारपण आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी काळजान उदार जातल्या आनी आमकांच उणें करून गरजेवंतांक आदार दिवंक पावतल्या. हे परी आमचे सोडवणेचे परबेक तूं आमकां तयार करताय देखून सगळ्या तुज्या दुतां भक्तां सांगाती तुजी स्तुती आमी गायता. Povit, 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 dolbaraco सर्वेस्पर तू. सुरकानी संसार बोला तुझ्या वैभवान, उत्सर्गी तुका सोयसो. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय, उत्सर्गी तुका सोयसो. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन गोश्ट मरोन सोसूंक वचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोळे. हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका 9व्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स. 9व्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकाचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaso good porgotoya. Somia Jesu ami hondo kata, ani hekal sintle piata. Dirlec mauti tu wojbowanie so, ami tu moron porgoda. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडोप आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यार देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर.
आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवली बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरचोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती, बागीवन जुजे ती सोपती, बागीवन दोमदुतां आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर पदवेदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेंत पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरे भशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजीच सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजी भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत आमी गावया. D29.
प्रार्थूया. मोगाळ बापा, तुवें दिल्लो संस्कार आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं आमच्या पिडेस ओतम्यांक आनी कुडीक भलायकी दी. आमच्या काळजांतली सोर कोटेपणां काडून ती निर्मळ कर आनी आमकां तुज्या आसऱ्या खाल सदां सांबाळ. हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सर पदवेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान हांव तुमकां धाडटा. देवाचे वडकर गीत आमी गावयात F24. Somia deva kakludam chiko